मिक्सर वाहनातल्या शिमेटीच्या उदकात एक टू व्हीलर स्किड जावन किटला फातरप्या अपघात जालो। ह्या सेल्फ एक्सिडेंटात एकलो गंभीर जखमी जालो। मडगावच्या हॉस्पेसियो हॉस्पिटलात ताचेर उपचार चल्ल्यात। कुंकळी पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। एक्सिडेंट हे जायत आसात। एक्सिडेंट कमी जावपाची म्हणटे नांव म्हणटे घेतना आनी असो एक्सिडेंट जो आसा हो कितला हांगा जालो आनी तितूंत एक जो स्कूटर रायडर आसा वो इंजर्ड जालो आनी वो सिरियसली इंजर्ड जाला। सद्याक तेका मडगांवच्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत एडमीट केले कडेन आसा। आनी वो एक्सिडेंट जावपा म्हणलें जाल्यार हे जे सिमीट घेवन जे गाडी वयतात आनी तेतूंत ते मिक्सर आसा आनी त्या मिक्सराक मिक्स करतात आनी ते घेवन जे ONGC वयताले ह्या ONGC वयता आसतना कितला हांगा सदां एक शार्प टर्न आसा आनी तो चडाव आसा आनी थंय सदांच एक्सिडेंट हे थंय जातातच। आनी ह्याच जाग्याचेर थंय ह्या मिक्सरांतली जे सिमिटाची उदक आसा हे थंय पडले आनी हेजेर तो स्लीप जालो आनी स्लीप जाला आनी तो पडलो। रोखडेच गांवच्या लोकांनी एम्बुलन्स आपयले 108 आपयले आनी तेका रोखडोच बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान व्हेलो आनी बाळ्ळीच्यान तेका मडगांव व्हेले कडेन आसा। हांगा आमी मागतात की हे जे उदक रस्त्यार पडटा हेजेर खंय तरी सरकारान कारवाय करची। कित्याक म्हणल्यार अशें करून एक्सिडेंट जातात आनी मागीर त्रास जातात आनी अशें करून इंजर्ड जातात। म्हणून लोकूय मागतात की हेंचेर खंय तरी कारवाय जावची म्हणून म्हागले कडेन आसा। आज एक बरो भुरगो जो आसा वो आज साण डिजेबल जाल्ल्या सारको जाले कडेन आसा। तेगेली हात मोडला, पांय मोडला, इतली इंजर्ड जाले कडेन आसा। म्हणून मागतात की बेगीच्या बेगीन थंय हे हितूंतल्यान जे सिमींट घेवन वयतात हेंचेर कारवाय जावची म्हणून म्हागले कडेन आसा आनी कुंकळी पुलिसांनी आनी प्रत्येक पुलिसांनी हेंचेर कारवाय करची। आतां आमचो कितले एक एक्सिडेंट जाले कडेन आसा आनी हे टर्नार गाडी वयता भायर आनी हे पळय सगळी ONGC कडल्यान सिमीट बिमीट येता ते सगळे सिमीट रस्त्यार पडलेले आसता, उदक पडटा ते लोक भुरगे पळय स्लीप जावन पडोन तेका आतां हात मोडोन बाळ्ळे हॉस्पिटलांत वयले कडेन आसा। हेजेर मातशी निवळ करपाची एक्शन घेवची। हेजेर स्लीप जालो तो? हय, स्लीप जावन पडलो तो। हे सगळी सिमीट सगळी वयर पावता म्हळ्यार सगळी सिमीट पडले कडेन आसा। अशें करून आनी कोणी तरी सपोज मदीं गाडी येयली जाल्यार तो कितें तेका जावपाक शकता आसलें। मागीर 108 आपूण तेका मागीर वयलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।